नमस्कार, तुम्ही पळयतात RDX गोवाचे कोंकणी खबराचित्र आणि हांव आसा तुमच्या सांगाताक स्नेहा सुतार। तर सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो। कराची विमानतळाचेर आकांतवादी हल्ल्यांत 28 जाणांक मरण जाल्यार 24 जखमी। साळ न्हंयच्या शुद्धीकरणाची मोहीम बेगीनूच मंत्री फुर्तादो हांच्या सयत आमदारांनी केली साळ न्हंयची पळोवणी। विद्यार्थ्यांक वायट उतरां दिवन सतावणूक करपी रॉयल स्कुलाचे मुख्याध्यापिकेची चौकशी करची तिडकल्ल्या पालकांची तशेंच बिगर सरकारी संघटनेची मागणी। मंगळारा परतून शिक्षण संचालनालयाक दिली भेट। आनी गोंयांतलो खण उद्देग सुरू करपाक कळाव जाल्ल्यान खण वेवसायाचेर निमून आशिल्ले लोक आर्थीक अडचणींत। खण उद्देग सुरू करपाची प्रक्रिया अजून लांबणेर। खणीचेर अवलंबून आशिल्ले अजूनय पळयतात वाट। आनी आतां खबरो विस्तारांत। कराचींतल्या जिन्ना आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर आयतारा मध्यान रातीं तेहरीक ए तालिबान ह्या पाकिस्तानी आकांतवादी संघटनेन हल्लो करून मंगळारा परतून हल्लो केलो। सुमार 6 वरांच्या लटाफटी उपरांत सगळ्या 10 आकांतवाद्यांक मारपाक पाकिस्तानी लश्कराक जैत मेळ्ळा। हे कारवायेंत 28 जाणांक मरण आयला, तातूंत 6 सैनिकांचो आस्पाव आसा जाल्यार 24 जाण जखमी जाल्यात। कराचींतल्या जिन्ना आंतरराष्ट्रीय विमानतळाच्या पोन्न्या टर्मिनलाचेर कांय आकांतवाद्यांनी हल्लो केलो। व्हडा प्रमाणात स्फोटकां घेवन ते आयिल्ले। तांणी बॉम्बांचेर फोड आनी नेटान फारफेट करीत विमानतळाचेर ताबो मेळयलो। ह्या हल्ल्यांत उजो पेटिल्ल्यान थंय उबे आशिल्ल्या 7 विमानांचे व्हडा प्रमाणात लुकसाण जाले। आकांतवाद्यां कडल्यान 2 रॉकेटां लॉन्चर, 12 पेट्रोल बॉम्ब, हात बॉम्ब, सुको मेवो आनी उदकाची पाकिटां जप्त केल्यात। विमानतळाचेर 2 कडेन लश्करान तांकां घेराव घालून मारून उडयले। ह्या यात्रेक वचपी यात्रेकरू आनी अतिमहनीय व्यक्ती ह्या आत्मघाती आकांतवाद्यांच्या निशाण्याचेर आशिल्ल्यो। तशेंच विमानांचे अपहरण करपाचो तांचो कट आशिल्लो। ह्या हल्ल्यांत कराची शार आयतारा रातभर आकांतवाद्याच्या सावटा खाला आशिल्ले। लश्करान रोखडीच घडणूक थळाचेर धाव घेवन पुराय विमानतळ खाली केलो। तशेंच विमान येरादारी बंद केली। विमानतळा कडेन वचपी सगळे रस्ते सील केले। हो पुराय विमानतळ आता पाकिस्तानी सैन्यान आपल्या ताब्यांत घेतला। हल्ले फाटले कारण म्हळ्यार पाकिस्तान सरकार भारतातल्या मोदी सरकारा कडेन इश्टागतीचो यत्न करता। तेच पाकिस्तानी आणि अमेरिकेची संरक्षण यंत्रणा तालिबानाच्या विरोधात कारवाई करता हाचो बदलो म्हूण आकांतवाद्यांनी हो हल्लो केला असो दुबाव पाकिस्तानी लष्कराक आसा। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। साळ न्हंयच्या शुद्धीकरणाची मोहीम बेगीनूच हातान घेतले। नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री आवेर्तान फुर्तात, बाणावलीचे आमदार कायतान सिल्वा आणि वेळीचे आमदार बेंजामिन सिल्वा हांणी ह्या बाबतींत फुडाकार घेतला। ह्या तिनूय लोकप्रतिनिधींनी सरकारी अधिकाऱ्यांबरोबर सोमारा साळ न्हंयची पळोवणी केली। मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी साळ न्हंयच्या शुद्धीकरण प्रस्तावाक मंजुरी दिल्या। निधी मंजूर जाले उपरांत रोखडेच शुद्धीकरण मोहीम हातान घेतले अशें आवेर्तान फुर्तादो हांणी सांगले। RDX गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक। With everybody like captain of ports, the scientists from NIO, and everybody, with all the officials, we had a forest department. We had inspection right from Mobor to Hareban and some other parts like Mungul and Kolva Creek. That side we have done the inspection. You got to see the river is so dirty that you just can't pass that side. The stink. And the mangroves have really, from either sides, have blocked the flow of the water. So we are really trying our best, and at a war footing, we want to clean the river. So with the help of everybody, we have started it today. We have taken the initiative, and we are not going to step back, because with CM's confirmations only, when he told me, you go ahead, start cleaning the river. So with his permission and with the flow of funds, I think we should be able to complete it very fast. The main problem is the sewage which is left in the river. Now it was just 7.5 MLD. Now we are getting it to 21.5 MLD. So side by side I'll be building another one also. So that should solve the problem of the sewage in my constituency.
because the total South Goa sewage is coming to Naveli. So we have to do something for that. So that's the reason why I've started like cleaning the river. Then I'll start the desilting, which will solve the problem of floods also. And the environment also will be good. So everything I want to start at a war footing. So if everything goes well, I think I should start before rains. I'll start everything. विद्यार्थ्यांक वाईट उतरां दिल्ले खातीर तशेंच सतावणूक केल्ले खातीर तालिगांवचे लिटल लॅब आणि रॉयल स्कुलाचे मुख्याध्यापिका मारिया जिता आफोन्सो हिजेर कारवाय करची अशी मागणी तिडकल्ल्या पालकांनी आणि समाजसेवा संघटनांनी केल्या. मुख्याध्यापिकेचेर कारवाय करची अशी मागणी करपी निवेदन दिवन लेगीत शिक्षण खात्याचे संचालक हे विशीं कसलीच कारवाय करिनात अशें पालकांनी सांगला. सवेरा ह्या बिगर सरकारी संघटनेची फुडारी तारा केरकार हिच्या फुडारपणाखाला पालकांनी संचालकांक निवेदन भेटयले. जाल्यार मंगळारा परत तारा केरकार हांच्या सयत कांय पालकांनी शिक्षण संचालनालयाक भेट दिवन फुडली कारवाय करात नाजाल्यार कारवाय संघटनेच्या हातान दियात म्हणपाचे तारा केरकार हांणी सांगले. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. इशू कितें आज सकाळी आमकां तेणें 11:30 मिटिंगेक आपयल्ली भगतान आनी कोटे आसलेलो, दोग जाण आसलेले. तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमी तांकां एक विचारलें की आज तुमी तेजेर एक्शन कितें घेता म्हणून. त्या रॉयल हेडमास्टर टिचरीचेर त्या हेडमास्टरीचे मारिया कितें एक्शन घेता काय म्हटल्यार तो म्हणटा आमकां क्रिमिनल जें कितें आसा तेजेर ताका एक्शन घेवपाक जायना, ते पुलीस घेतलो. हें जाल्यार ताका पुलिसांनी ऑलरेडी तेजी एंटीसेप्टी बेल कॅन्सल करपाक लागून कोर्टान पेपर घातले म्हणून सांगले. तुमी तेजेर एक्शन घ्या म्हणून तुमी पुलिसाक तरी सांगा. तो सांगता ना पुलिसांनी आमकां परत लेटर बरोवंक जाय म्हणटा की तिजेर एक्शन आमी घेता तेन्ना तिका इस्कॉलांसून भायर दवरा म्हणून. तें जेन्ना लेटर आतां ह्या फावटी जर ये आमी तिका इस्कॉलांसून भायर दवरता म्हणटा. हेज्या पयलीं पुलिसांनी ताका सांगलेलें की तिजेर क्रिमिनल केस जाल्ली आसा तिका इस्कॉलांसून भायर दवर म्हटलेलें, पण ह्या लोकांनी तिका इस्कॉलांसून भायर दवरूंक ना. आमी म्हणटा फंडींग तुमचें इस्कॉल आसा, ते इस्कॉल जेन्ना फंडिंगाचें आसा जेन्ना हेंच्यांनी तेजेर एक्शन घेवपाक जाय ते आजून घेयना. तेजे आतां ती स्लीप ती 5,000 4,000 जी स्लीप आहा त्या स्लिपीचेर तो म्हणटा आमी तेजे बजेटाचेर आमी तेजेर एक्शन घेता अशें म्हणटा. ती अशा रितीन जे हें करता तिचेर आनी बाकीचे क्रिमिनल कितें आसा ते पुलीस घेतालो म्हणटा. तुमी कित्याक म्हणून आयले? आमी आयले तिचेर एक्शन घे म्हणून सांगपा आनी तेणी सांगलेलें आज आमकां ती कितें तेजेर कितें निर्णय आसा तो घेता म्हणून. आतां तेणें पवाराक फोन लायलो, पवार सांगता पुलिसांनी घेवन ये तेजेर एक्शन म्हणून. तेंच्यांनी हात वयर केले, हे सरळ हात वयर करून सांगता. हय हांव आतां पुलीस डिमांड करतले की सांगतले तिचेर परत एक्शन घेवपाक लागून हांकां धाड म्हणून डायरेक्टराक. डायरेक्ट त्यांनी सांगलेले आता पोलिसांना वचो म्हणून. पुलिसान आतां वच म्हणून सांगता ते आनी तिचेर एक्शन घेवपाचें म्हणून सांगता. तेन्ना एक्शन घेवपाक जाय पुलिसांनी लेटर परत हाडून लास्ट टायमार पुलिसांनी लेटर धाडले हेंच्यांनी कांय घेवंक ना. आतां हे सांगता परत तेजेर लेटर घालपाक करा म्हणून. जर तुमकां एक हांव सांगूंक सोदतां हें जर अशें जायत रावलें आनी खंयचो तरी बापूय जावं आवय चाळवले आनी तिका जर बडयले, तिका जर मारले, कायदो जर हातीन घेतलो त्या वेळार कितें करताले? हे करपाक जाय म्हणून सगळे करता का कितें? तिका मार पडचो म्हणून करता का कितें? ह्या लोकांनी कायदो हातीन घेवंक जाय म्हणून ही सगळी कारस्थानां करता जाल्यार तशें स्पश्टपणान सांगचें आमकां. आमी घेता कितें कायदो घेवंक जाय हातीन तो, मागीर मातशें आमकां ब्लेम करनाकात. आणि आता घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विसव. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना, भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात.
वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतियाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. गोंयांतलो खण उद्देग सुरू करपाक कळाव जायत आशिल्ल्यान खण वेवसायाचेर निमून आशिल्ले लोक आर्थीक अडचणीन आसात. खण धोरण तयार करपाक कळाव जाल्ल्यान खण उद्देग सुरू करपाची प्रक्रिया लांबणेर पडपाक लागल्या. हजारांनी ट्रक चालक आनी बाज चालकांची कुटुंबां खण निर्गत सुरू जावपाची वाट पळयतात. फाटलीं 2 वर्सां ती रीण फारीक करूंक शकली नात आनी आतां खण उद्देग परत सुरू करपाक जो कळाव जाता ताका लागून आर्थीक संकश्ट उबे जातले अशी भिरांत खण वेवसाया कडेन संबंदीत आशिल्ल्या लोकांमदीं पातळ्ळ्या. ट्रक, बाज आनी खण उद्देगांतली हेर वाहनां, उपकरणां वरवीं वेवसाय आनी उद्देग करप्यांची रिणां भरपाचो भरवोसोय गोंय सरकारान दिल्लो आनी ते प्रमाण राज्य सरकारान अर्थसंकल्पान 150 कोटी रुपयांची तजवीज केल्या. मात आतां सर्वोच्च न्यायालयान बंदी काडून राज्य सरकाराच्या पावंड्यार खणी आनी मीन निर्गत सुरू करपाक कळाव जाता अशें खण अवलंबीत लोक उलोवपाक लागल्यान. सर्वोच्च न्यायालयान खणी सुरू करपाक परवानगी दिले उपरांत आतां सगळ्यांची नदर राज्य सरकाराच्या खण धोरणा कडेन लागल्या. ह्या खण धोरणाचेरूच खण उद्देग आनी ताचेर संवसार चलोवपी हजारांनी लोकांचो फुडार स्पश्ट जातलो. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. म्हापशेच्या गांधी चौकान शॉर्ट सर्किट जावन एके धांवते इंडिका कारीक उजो लागून सुमार 4 लाखांचे लुकसाण जाले. ही घडणूक सोमारा राती 9 वरांच्या सुमाराक घडली. GA08E5637 इंडिका कार घेवन जॉकी आल्वारीस गांधी चौकाक टर्न घेवन हळदोण्या वता आसतना ही घडणूक घडली. RDX गोवा खातीर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकार. आमकां 20:52 आतां उजो गाडयेक लागलो म्हणून आतां कॉल येयलें. आमी पावले, गाडी घेवन गेल्या उपरांत पळयलें जाल्यार पूण तो ओनर आसलो तो गाडयेनसून भायर सरलेलो. पण ताका कांय जावना. तेणी धुंवर येता तो पळोवन गाडयेनसून बेगीन भायर सरलो. गाडी सायडीक लायली. सायडीक लायला पूण आमी पळयतालो व्हडलो पेट्टालो उजो. ताबडतोब आमची ऑपरेशन स्टार्ट केलें आमी आनी उजो पालयलो. गाडयेचो लॉस अंदाजे 1.5 ते 2 लाखाचे हें जातलो. कित्याक तेजे बाकी फक्त टायर बीन हें जळपाचें उरलें. बाकी भितरलें जें इंजीन आसलें किंवा बाकी कितें सिटां बिटां सगळीं जळोन गेली. इवन तेजो एक लॅपटॉप आसलो म्हणटालो तो पासून तेजो जळ्ळा. तो सांगतालो ओनराचें नांव आहा जोकीम आल्वारीस म्हणून, तो हळदोणाचो. दाबोळी मतदारसंघात अंदू खंयचेच सुवातेर पूर येवपाक दिवचे नात असो निर्णय घेवन आमदार माविन गुदिनो हांणी पुराय दाबोळी मतदारसंघातल्या नालाची पळोवणी करून सगळे नाले निवळ केल्यात. सोमारा माटवे हांगासरल्या नाल्यांची पळोवणी केले उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयताले. RDX गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. हे वर्सा आमी सगळे कडेन अशें आमी ठरयल्लें की खंयच एक कडेन सुद्दां आमी फ्लडींग जावपाक दिवपाना दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी तोच मुद्दो घेवन आमी फुडें वचून इरिगेशन डिपार्टमेंटाची मदत घेवन हो नाला क्लीन केला. जशें आमी अशें ठरयल्लें की कशेंच तरेन एकूय कडेन आमी आख्खे दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी फ्लडींग जावपाक दिवपाना. तुमी पयला गेले 2 वर्सां पै हॉस्पिटला कडेन वर्स फ्लडींग जातालें. गेले 2 वर्सां जालां ना. हे फावटी हांगा फ्लडींग जातालें. सारकें क्लीन दिसता पळय, सारकें निवळ केला. आनी पयलेच फावटी म्हाका दिसता हेवी मशिनरी येदे व्हडल्या नालान आमी देंवयला. आमकां मातशें बंद तो मोडचो पडलो, परत आमी बांदून दिता. बट एट नो कॉस्ट खंय फ्लडींग जावपाक आमी दिवपाना. हेच भशेन आमी काम केल्लें आसा. पावस पडलो काय भितर फ्लड जाताले. आमची भाटां आसात, माडांनी सगळें उदक वयर सरतालें. आतां तशें प्रॉब्लेम जावपाना अशें म्हाका दिसता. कारण तो वयल्यान पर्यंत सकयल क्लीन केल्लो आसा आनी उदकाचो फ्लो खंयच आडोवपाचें ना. कारण म्हाका दिसता एक 15 वर्सां तरी जाल्यां आसतलीं कोणी तें डिसिल्टींग करूं नाशिल्लें. स्टेप म्हणल्यार पंचायत आमची कांयच काम करिना, चिखली पंचायत. आनी वॉट एवर आमचें रेजोल्युशन आसा पळय तें सुद्दां डेवलपमेंट करना. नॉट इवन क्लिनिंग ऑफ गटर्स बिटर्स वॉट एवर आय डू ऑन माय ओन. सो इट वॉज जस्ट युजलेस टेलिंग देम. So that's why I told our MLA Movin and he immediately did it. So we are really thankful. आणि आता परतून एक फावट घेऊया एक ल्हानसो व्यावसायिक विसव.
Established in 1974, the pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. चांदण्यात फिरताना माझा धुंद चांदण्या रात्री दास रोमांच रोम अनगात्री लाघवी तुझे स्मित छेडती नवे गीत चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन दंगले जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले उमलली नवी एक प्रीत चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय, मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर परवरी गोवा इथे हॉटेल चंद्रगीत. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पणजे तांबडी मातयेर हांगा मारुती सुझुकी शोरूमाच्या मुखार आशिल्लो माड कापता आसतना लायटीच्या वायरींचेर माड पडून लायटीचो खांबो पार्किंग करून दवरिल्ल्या स्विफ्ट गाडयेचेर पडून गाडयेचे बरेच लुकसाण जाला. तशेंच हांगा आनीक 2 गाडयो पार्क करून दवरिल्ल्यो त्यो वाचोवपांत आयल्यो. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. ते माड कापताले, एक माड उडयलो तेच्या पयलीं वयल्यान कापून, दुसरो माड आख्खो उडयलो पंचान कापून. कितें हिंगा गाडी पार्किंग आसली, 2 पार्किंग 3 एक गाडी पार्किंग आसली, मागीर सायडीक 2 गाडी आसले. एक गाडीचेर खांबो पडलो, 2 गाडी वाचयले. कितल्यांक सुमार 9 म्हणजे ते माड कितें आख्खोच कापलो तेणी? एक माड आख्खोच कापलो पंचान. एड्रेस तुमी पडटा हांव सर तांबडे मध्ये उरता, तांबडे मध्ये तालिगांव. गाडी कोणाची? गाडी आतां कोणाची नफा गाडी पार्किंग आसली. ते कोण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खातीर माड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खातीर? ना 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 माड तुका बिल्डिंग ओनर कापतालो दुसरो तुगेले दुसऱ्या कांय काण माग लागना. फकत 2 खांबे मोडले आनी 2 खांबे मोडले. कोकुयो कॅमल आर्ट फाउंडेशना वतीन 11 ते 17 मजगती भारतीय कला शिबिराचे आयोजन केला. तशेंच हातून व्याख्यान माळेचोय आस्पाव आसा अशी माहिती कोकुयो कॅमलिन लिमिटेडाची क्रिएटिव्ह मार्केटिंगाची उप सरवेवस्थापक निलिमा देवधरान सोमारा घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन दिली. ह्या वेळार चित्रकार डॉक्टर सुबोध केरकार आणि ॲडव्होकेट सतीश सोनक हाजीर असले. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. Camlin is now Kokuyo Camlin Limited. Since the last 2 years, we have gone into an alliance with a Japanese company called Kokuyo, which is strong in furniture and notebooks. So it is a good synergy with Camlin and Kokuyo because they will come out with innovative products and we will continue with our stationery and color. So in promoting our color division, we have 2 big properties. One is the Camel Art Contest, which is the All India Camel Color Contest, and the second is the Camel Art Foundation. So we are now today gathered for the Camel Art Foundation's India Art Camp, which is a culmination of the All India Art Exhibition, which is conducted every year regionally. There will be 12 national winners that will come for an art installation workshop, which Dr. Kerkar will be taking. And there will also be an art lecture series where we will have 2 speakers coming from New Delhi, Mr. Vajpayee and Dr. Ahuja, and 1 speaker coming from Chennai, Mr. Menon, Sadanand Menon, and of course Dr. Kerkar will also be making the inaugural speech. So we have a lot of activities lined up for
Goa. We want to create a hype in Goa, and Camlin is extremely, I don't know what to call it, grateful to Dr. Kerkar. The art lecture series, the Camlin Foundation art lecture series. Now what I find is when I compare an average child in India and an average child in Europe, I find that the awareness about contemporary art in an average child in India is very poor. And the reason is we do not have enough museums, we do not have enough public spaces, public art, and so the knowledge of an average Indian about contemporary art is very little, very minimal. So the objective of this art lecture series is to make people more aware. So I will really request you, because it is very important that young children, college students get an opportunity to listen to this so that their understanding of art is enhanced. The inauguration will be on the 12th, 11th, on the 11th watercolor. And the 12th is so we will send you an independent email for that. So it will be nice if you come and interact with this artist. And I'll be most grateful, and since all these really celebrated thinkers of the country are coming here, those who would like to have some interviews with them, most welcome. आणि आता खबराचित्र सोपोवच्या पयलीं परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. कराची विमानतळाचेर आकांतवादी हल्ल्यांत 28 जाणांक मरण जाल्यार 24 जखमी. साहा न्हंयच्या शुद्धीकरणाची मोहीम बेगीनूच. मंत्री फुर्तादो हांच्या सयत आमदारांनी केली साहा न्हंयची पळोवणी. विद्यार्थ्यांक वायट उतरां दिवन सतावणूक करपी रॉयल स्कुलाचे मुख्याध्यापिकेची चवकशी करची. तिडकल्ल्या पालकांची तशेंच बिगर सरकारी संघटनेची मागणी. मंगळारा परतून शिक्षण संचालनालयाक दिली भेट. आनी गोंयांतलो खण उद्देग सुरू करपाक कळाव जाल्ल्यान खण वेवसायाचे निमून आशिल्ले लोक आर्थीक अडचणींत. खण उद्देग सुरू करपाची प्रक्रिया अजून लांबणेर. खणीचेर अवलंबून आशिल्ले अजूनय पळयतात वाट. आनी हाचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.